भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 9:23 मार्का प्रमाणे शुभ वर्तान अविस्वर 9 वळी 20 आनी 3 मोगाचे न्हू. जण एकल्यांक देव बरो दीस तुमकां फावो करूं दी. आज तसो देव तुमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी. आतां गेल्ल्या हर एक कामाचेर सर्गीच्या बापाची बेसांवां देवन येवं दी. तुमची दुकां संतोशान बदलूं दी. तुमचे उणेपण अस्कत काय तसो जेजू पयस करूं दी. आशिर्वादा तुमच्या जिवितांत आज देवन येवं दी म्हणून आमी जण एकले मागया. उतार आज प्रत्येक दीस 298 दीस 298 दिसांत आज उतार आमकां म्हणटा भोव अपूर्वेचे उतार. पळया जेजून ताका म्हळें 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्याक सर्व संगती 7 दीस. पळय परतो म्हणटा उतार जेजून ताका म्हळें 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्याक सर्व संगती 7 दीस. तितल्या भुरग्याचो बापूय तुका गळोन व्हडल्यान म्हणालो गे व्हडल्यान म्हणालो 7 म्हणटा धन्या म्हजो अविश्वास पयस करूंक तुंच म्हाका आदार दी. 7 म्हणटा धन्या म्हजो अविश्वास पयस करूंक तुंच म्हाका आज आदार दी. जायते फावटी म्हज्या मोगाचे हर एक दिसा अविश्वासी बेविश्वासी आमी जाता जावं फुरो. ह्या प्रत्येक तर हांगा उतार म्हणटा की आमकां मार्क चॅप्टर 9:14 कित्याक देवसार लागल्या एका भुरग्याक जेजू बरें करता. जेन्ना हो देवसार ह्या भुरग्याक घडये घडये कश्ट दितालो उज्यांत उदकांत लोटून घालतालो ह्या भुरग्याक नाश करीचे म्हणून प्रयत्न करनासलो. कित्याक देवाचे उतार म्हणटा जेजू स्वयं म्हणटा सांगता की तो आयला नाश करूंक आनी विभाड करूंक. कित्याक तो फटकिरो हर एक घडी तो फोट म्हणटा जाल्यार जेजू म्हणटा हांव सत हांव वाट हांव जिवीत. देवसार फोट ताची कामां फटकिरी हर एक घडी आमकां ब्लायंड करून दवरता. म्हणजे मगचे न्हू कितल्याय फावटी आमी ताचो ताळो आयकून आमी फसते आसां. ह्या मागण्याच्या अरांभाक असो एक घडीत हांव तुमच्या म्हाका दवरूंक आशेता. बाप्रभूची टेस्टमनी ह्या भयणीन म्हळें ब्रदर आमी भायल्या गांव सोड जायते असो कामोन जावं न्ही काम करून जावं न्ही आमी इंडियाक आयल्या. आमकां एकच भुरगें आसलें. कोणेंय म्हणलें की व्हडलें इन्वेस्टमेंट आसा बरो इंट्रस्ट मेळटा तुमी बँकान दवर इल्लेशे पयशे वाड मेळटा हांगा दिल्ले वयल्यार जायते पयशे मेळटा. इवन लाखाक 3,000 1 लाखाक 3,000
बँकात कांयच मेळना दी पळय आनी ती म्हणा लागली आमी दिला आमी 5 लाख इन्वेस्टमेंट केला आनी हांकां मोन येयलें लाका 5 साल बरें कंचियर ताणें 10 lakhs रुपीज फर्स्ट दिले 10 lakhsक म्हज्या मोगाची न्हू बरी इंट्रस्ट लाका 3,000 प्रमाणे इंट्रस्ट मेळ्ळें आनी 3 म्हयन्यांनी तांकां बरे पयशांची आशा आयली की इतले पयशे आमकां खाली इंट्रस्ट मेळटला कित्याक आमी आनी दिवंक नजो आसले 40 लाख सगळे काडले दिले टोटली 50 लाख एक 8 म्हयने बरी वाड मेळ्ळी भारी खुशालकाय गम्मत थंय भोंवूंक गेली भायर भोंवूंक गेली आनी खंय गेली सगळें जालें म्हज्या मोगाचे नव्या म्हयन्यांत पयशे ना वाडी ना मनीस ना ताचो एड्रेस ना सगळो बुडोवन गेलो व्यक्ती म्हज्या मोगाचे एकूट कंगाल जावन दोळ्यांतली दुकां गळोवन इतली वर्सां त्या बायल्या गांवांत कार्पेटी फोल्ड केले 6 म्हयने गरम 6 म्हयने थंड त्या कश्टान त्या हिवाळ्याच्या जागेर काम केले हर एक पयशे गेलेच उदका पळय निराश जावन म्हज्या मोगाचे आसल्या वेळा जीव काणूच्या परिस्थिती आसून ते दसपर जावन कंगाल जावन पिड्यान पडला वेळा कोणें एक मागणें दिलें आनी हर एक दिसा देवाची बसोवणी आयकता आसतना ती परतून जिवाळ जाली आज ती म्हणून आसात की कितेंय जावं देव आमच्या पक्ष उबे रावला कारण खातीर परतून देवान आमकां जिवंक शिकयलें मात्र न्ही ब्रदर आमी ज्या कंपनीन काम करतले पयले आमी ते परतून लेटर बरयले आमी फसल्याव सुकल्याव आमी कंगाल जावन दुबळीकायेन पडल्याव सडनली त्या बॉसान आमकां भारी बरो समजोसो व्यक्ती ताणें म्हज्या घोवाक कामाक आपयलें आज म्हजे भुरगे बरे स्टडी करते आसा आज भक्तीपणान बावरतान विस्वासान आमी सोम्या सांगाता जिवन आसा त्या खातीर प्रत्येक तरान ह्यो भुरग्याक देवसार लागल्या भुरग्याचो बापय म्हणटा की कित्याक म्हळ्यार अपुर्बेन उतार म्हणटा की त्या सुवातेर मार्क चॅप्टर 9:22 देवाचें उतर आमकां म्हणटा की तासो नाश करीचे म्हण त्या भुरग्याचो नाश करीचे म्हण देवसार तवळ ताका ताणें उज्यांत आनी उदकांत लोटून घालो त्या भुरग्या नाश करीचे म्हण तवळ ह्या देवसारान उज्यान आनी उदकांत लोटून घालो आनी हो बापय ह्या भुरग्याक घेवन जेजूला घेवन म्हणटा की पळय मुखार वाचया पूण तुजे वरवीं कांय पुणी साध्य जाल्यार आमचेर दया दवरन आमकां तुजे कितें तरी साध्य जाल्यार आज आमचे दया दवरन आमकां पाव म्हज्या मोगाचे आमच्याच भुरग्याक देवसार खंय खंय लोटून घालते आसा आमच्या भुरग्यांक कित्याक आमकांच देवसार कितल्या फावटी बेबद्यापणां जावं फुरो आनी खंय जावं फुरो शांत सुसायड करून घे जीव काण घे जावं फुरो ताचे विशयान कोर्टान केस घाल आज तुज्या घोवाक सोण सोड तुज्या बायलेक सोण सोड विंगड ते देवसार आमकां पुसता येता परतून सेम सेंटेन्स आमी वाचया 22 वळी म्हणटा की ताचो नाश करीचे म्हणून तवळ ताका तेणें उज्यान आनी उदकान लोटून घालो तवळ म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक म्हणटा की ताचो नाश करीचे देवसारची कामां आमकां नाश करीचे आमकां विंगड करीचे आमकां लॉस करीचे आमकां खंतीन घालीचे आमकां दुबळी करीचे हे सगळी देवसारची कामां कित्याक म्हळ्यार देवसारची काम ही की जेन्ना आमकां कश्ट येयल्यार आमी देवाक दुरसोंक शकतले म्हणून देवसारा बरें कळीत आसा त्या खातीर आमकां तवळ येवन असली कुतांत्र आमकां तो सकयल घालता हांगा म्हणटा की उतार ताचो नाश करचे म्हणून तवळ ताका ताणें उज्यांत आनी उदकांत लोटून घालो पूण तुजे वरवीं कांय पुणी साध्य जाला आमचे दया दवरन आमकां पूण तुजेर कितें तरी साध्य जाल्यार कितें साध्य जाला आज आमचे दया दके आनी आमकां पाव जेजू क्विकली म्हणटा की पळया वर्ड 23 म्हणटा जेजून ताका म्हळें साध्य जाल्यार सतमंतल्याक सर्व संगती साध्य आज साध्य जाल्यार सतमंत जाल्यार आज जेजूस तुका गुण करता जेजू तुका सोडयता आयचो दीस तुज्या हाताक जावन चलता तूं साध्य म्हूण चिंताय जाल्यार जेजू सगळें करूंक शकता तुज्या जिवितां वर्ती अद्भुतां अजापां पळोवंक शकताय आज तुवें जिवितां अद्भुतां अजापां पळयची जाल्यार तुवें सत मानूंक जाय जेजू करतलो म्हणून न्हय की म्हज्या मोगाचेर सगळें हांव करता म्हळ्यार कांयच जायना भुरग्याचो बापाय म्हणटा की साध्य जाल्यार लूक चॅप्टर 1:37 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना हांगा बापाय म्हणटा की तुज्यान साध्य जाल्यार ह्या भुरग्याक तुज्यान बचाव करूंक साध्य आसा
Jeremiah chapter 32 verse 27 म्हणटा हांव शिकलो सर्वेस सगळ्या मनशाक वळसदियो म्हाका साध्य म्हणलें कितें आसा हो भुरग्याचो बापूय म्हणटा साध्य जाल्यार आज म्हज्या भुरग्याक बचाव कर जेजू म्हणटा आपूण जेजून ताका म्हणलें साध्य जाला सत म्हणटल्या सर्व संगती साध्य सर्व संगती आज सत म्हणते जाल्यार सगळी संगती घडटली हाका लढसो देवसार उच्यांत उदकांत नाश करचे म्हण चिंतलो देवसार आजच ह्या भुरग्यातून भायर वेतालो आज तुवें सत मानूंक जाय तुवें सत मानूंक जाय म्हज्या मगाचेर कितले वर्सान वर्सां आमी वखदान आसा वर्सान आमी मागणें करता कितल्या फुडें आमी एक फुडें सत मानल्या मागीर जेजू तुका साध्य म्हणलें कितें आसा जेजू म्हज्या भुरग्याक भायर धरून बरी विजा दिवन इवन ताका उदरगती पावोवंक तुका साध्य म्हणलें कितें आसना विंगड जाल्यार कुटाम एक करून तुका साध्य म्हणलें कितें आसना सिर्फ सत मानूंक जाय देव हें करतालो न्हय की म्हज्या जाणवाय जायते आमी चिंता आमच्या प्रमाणे म्हज्या सकत आसा हांव जाणवायचो हांव तालेंतवंत हांव भाग्यवंत हांव तशें अशें न्हय म्हज्या मोगाचेर आज सुम्याचेर तूं सत मानते सुम्या हांव कांयच न्ही सर्वच तूं जावन आसाय हांव कांयच न्ही सर्वच तूं जावन आसाय त्या खातीर भुरग्याचो बापाय म्हणा लागलो की पळया भुरग्याचो बापाय दुखाक गळोवन व्हडल्यान म्हणलो दुखाक गळोवन व्हडा तळान म्हणा लागलो की सत म्हणटा धन्या म्हजो अविश्वास पयस करूं तूंच म्हाका आदार दी म्हजो अविश्वास उणें जालो विश्वास जावं फुरो सकाळी मागणें आयकता हांव दनपारां मागणें आयकता हांव सांजेर मागणें आयकता हांव आनी कितले युट्यूबाच्यान आमी मागणें आयकता हांव म्हज्या मोगाचेर जावं फुरो आमी अर्दे वर एक वर मागण्या बसता हांव म्हज्या मोगाचेर आज आमी अविश्वासी आसांव गी बेविश्वासान आसांव गी दोंडाळटांव गी दुबावतांव गी कितले लोक म्हज्या मोगाचेर हांवें आयकल्ले आसा मागणें आयकून म्हज्या मोगाचेर आमी पितीसपणां परतून आदारता म्हज्या मोगाचेर परच्या राती सुमार 10:30 वरार म्हज्या एका मोबायलार फोन आयिल्लो ब्रदर सकाळी सांजेर सुमार 6 वरां तावन भुरगे ल्हान भुरगे 6 म्हयन्याचे कठीण रडटा कितें पर वखद केलें कांयच प्रयोजन जावना आल्ले पुरा दिले भुरगे रडचे उणें करिना मागीर लास्ट 8:30 वरां भुरग्याची दिश्ट काडली जाल्यारय भुरगे रडचे उणें करना ब्रदर प्लीज पडोतना तुका फोन करता आसा एक माग हांवें सांगलें बाये सगळें तुवें केलाय दिश्टी काडलें आज देव सर कित्याक तुज्या भुरग्याचें जिवन काम करून दिते कित्याक म्हळ्यार हे भुरगे देवाचे भुरगे ते खंयची दिश्ट लागना आज जेजूच्या नांवान माग ते भुरगे बरे जाता आनी भुरग्याच्या आवय लेगी म्हळें त्या भुरग्याचे तकले हात दवर आनी माग पितीसपणां आसतना पांगार नाका जे कितें दिश्ट काडला कितें केलां तुमी आनी मुखार तें करूंक वचनाका कित्याक आमकां देवाची एक दिश्ट लागला पुरो मनशाची खंयची वस्तूची न्ही ह्या भुरग्याचेर मागलें विदीन अर्ध्या घंट्यांनी तांणी परतून मेसेज केली की ब्रदर भुरगे ऑल रायट भुरगे न्हिदला कित्याक जेजूच्या नांवान मात्र सकत आसा जेजूच्या पदवी आसा जेजूच्या नांवाची गुण जावचे सकत ह्या भुरग्याच्या जिवितांत देवन येवच्या खातीर हांवें सिर्फ साम 121 भुरगे तकले हात दवर आनी कंटिन्यू म्हणूंक सुरू कर विदीन 15 मिनट्सांनी भुरगे नॉर्मलाक आयले कित्याक देवाच्या उताराची सकत ह्या भुरग्याच्या कुडीच्या विश्वानी वाळून आयली म्हज्या मोगाचेर आज संवसार आमकां म्हणल्या बरी संवसारा प्रमाणे मिसळचे नाका देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा ओ बापाय भुरग्याचो म्हणा लागलो गळगळे रडोन म्हणा लागलो की म्हजो बेविश्वास पयस करूंक तुमचाच म्हाका आदार दिवंक जाय हांव सत मानता आनी भुरगो कंप्लिटली बऱ्यापण जावन घेतलो म्हाकाचे न्हू आज आमी त्या जेजूच्या सत मानल्या वयर जाल्यार संपूर्ण आमकां सुटका आनी सडवण फावो जातली एकडे आज सुम्या लेगी म्हणया तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा म्हणून त्या सुम्याक गायन म्हणटा आसतना त्या सुम्याची दैवी सकत आज आमी अनुभव करया आज आमच्या भावार्थान घट जावचे खातीर न्हय कोणें सांगल्या वस्तूचेर न्हय म्हज्या मोगाचेर पितीसपणाचेर काल्पनीक काणयेचेर तुका तुजो मोग करतलो तुजें सगळें उणेपण घेतलो तुज्या खातीर जन्मताचे मार खेळ्ळो तुज्या खातीर कडवळ उक्ते केल्लो तुज्या खातीर खिड्याक दोनी हात दिल्लो तुज्या खातीर खिड्याक पांय दिल्लो तो प्रत्येक तो जेजू आज तुज्या मुखार आसा ताचेर ताच्या नांवान हो सोमारचो दीस आराम कर खंयची सकत तुका हात लावची ना खंयची पदवी तुका हात लावची ना खंयची खोटी सकत काळोखाची पदवी तुज्या जैत व्हरची ना त्या जेजूच्या नांवान मागता आसतना सांकल्यो अडकळ्यो अडचण्यो पयस करून दी दीस आयज तुमचो नंदन जाल्लो आशिर्वादी जाल्लो बेसवनी भरलो कृप्यान भरलो जावं दी म्हणून जण एक विश्वास म्हण ह्या वेळार जेजू
मोगाळा तुझे राव पात्यता जेजू दयाळा सगळे म्हणया आम्ही आवळा कष्टाची मोडा मुझेर आयल्या वेळार आयल्या वेळार तुझे रसाचो पात्यता जेजू मोगाळा तुझे राव पात्यता सगळे मला म्हणया जेजू मोगाळा तुझे राव पात्यता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझेर आयल्या वेळा आयल्या वेळा तुझे रसाचो पात्यता जेजू मोगाळा जेजू आज प्रत्येक तरह आयसो दीस आम्ही तुझ्या हातांत समर्पण सुम्या तूं समका राखून वर आनी सांबाळवर तुझी दैवी सगत आमचे देव सुम्या तुझी कृपा आज आमचे देव तुझेर पात्यता सुम्या तुझेर पात्यता सुम्या तुझेर पात्यता सुम्या तू म्हजो इश्ट जावन आसाय आज सगळे म्हणजे पात्य तुझे देवन आयसो दीस आराम करता आसतना म्हज्या मुखार येवचे सगळे दोंगर समतोल जावं दी काश्यांच्या दारांची पूर जावं दी लोंकडाच्या आड्यामे मोडून वचूं दी तुझी दैवी सगत तुझ्या भुरग्यांचेर आज देवे आज कोणी आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा मरणाचे कोणाचे ऑपरेशन आसा लास्ट स्टेजर आसा कंडिशन बॅड आसा कोणा किमो दिवचेर आसा जेजू आज कितें आमचे माग म्हणला आज कितें कश्ट आसा येला आमचे आसा जे घर आज जांफरो जागो पळोवंक वयचेर आसा भुरग्यांक एग्जाम आज जांफरो आमच्या तरणाट्या भायल्या गांवचं काम ना तांकां हे सगळे समस्ये जेजूच्या हातांत समर्पीत कर तूं म्हजो इश्ट म्हणून ते जेजू सांग ह्या वेळार इश्ट मोगासो हर एक करचे म्हाका पावसो तूं म्हजो इश्ट जावन आसा जेजू इश्ट मोगासो हर एक करचे म्हाका पावसो तुझे राव पात्यता सगळे सांगता म्हणया वेळा त्या सुमेचे पात्य दवरायचो दीस आमी आराम करया तो दयाळ मोगाळ विश्वासी जावन आसा जेजू तुझ्या स्पिरितान तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू सगळ्या बांदला बंद करता सुटताला पळय जेजू आज येवचे सगळे अडकळ अडचण पयसो दी सर्गीच्या सगळ्या संगीच्या क्रिस्टियन पळय जेजू तुझ्या थंय जियोंक आमकां करपा बळ सांगतला पळय जेजू विदिसपणाचे न्हय सर्वणेचे उतराचे न्हय तुझे राव पात्यता जणिकली 5 बसोण्यो उसारया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया देवाच्या उतराची 5 बसोण्यो आमी सांगता म्हणून म्हणया साम चॅप्टर 2 वर्स 8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57 हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय तुवें म्हणलें भिये नाका साम चॅप्टर 91 वर्स 14 तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो साम चॅप्टर 9 वर्स 10 तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परास सांडून घालिलें जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 11 कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर मगाचे न्हू इकडे आमचे दोळे धांपया विश्वासान ते जेजू लागीं मागया खंयची गरजो आसा आज सुमेचे ते समर्पण दिवया ताचेर पातळी दोन दीस आराम करा सगळे तुमचे उण्यापण अडकळे अडचणे कश्ट परिहार जावं दी सर्गीचे सकत तुमच्या जण एकल्याची दिवन दी बापा मागता बापा आमचेर मागोवंक सांगना जण एकल्या बाबडीचे दाय दखय बापा तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान दोन नितळ कर अभिषेक कर आशिर्वादीत कर दैवीक सत्य आतां लेगीत हांव पोंता पावूं दी तुज्या कृपेन भर म्हणून तुझ्या लेगीत परतून मागता
आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर मोदे आमी टेस्टिमनी घालूंक ना. आतां एंडान सो टेस्टिमनी आसतली ही आयका आनी देवाक अर्घ दिया. तशेंच ह्या ब्रेसरां आमच्या मदीं आसतलो फादर पिटर प्रत्येक पडटा टीम आसो आनी प्रत्येक तरान हे आयचे हे ब्रेस्तराचें आराधन ते चलोवन व्हरतले. तशेंच शनिवाराच्या दिसा म्हणल्यार 7 सॅटर्डे बँड्राइस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च 7 सॅटर्डे राती 11 सकाळी 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रमच्या नाईट विजील आसता. नाईट विजील पोर एक शनिवार जालो आनी 6 शनिवार आसता नाईट विजील आसतले. अर्गावाकाणी पवित्र सक्रमचे आराधन शिकोण मिस्टेचें बलिदान ह्या स्वता आसतले. त्या खातीर येया आनी प्रत्येक तरा स्वामीचे दैवी सत्य अनुभव करया. फेब्रुवारी आनी मार्च एप्रील 3 म्हयने कंटिन्यू कन्वेन्शन आसा. प्रत्येक तर तुमच्या मागण्याची आमकां गरज जावन आसा. माग्या आनी जण एकले आमी घेवंक शकतले. आमेन. परत ही सो टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव भायर येवन ही टेस्टमनी दिता. म्हाका कोरोना स्टार्ट जाल्ले ते दाळातावन मास्क घाल मास्क एक न्ही स्टार्ट जाल्ले. कितले वखद करून गेल्यारय उणें जावना. फायनली डॉक्टरान लास्ट ऑप्शन जावन आयजोट्रेटिनॉयड ट्रिटमेंट स्टार्ट करचें म्हूण सांगलें. बट तातूंत मोस्ट सायड इफेक्ट्स आसल्यान तें ट्रिटमेंट स्टार्ट करूं नासलें. त्या टायमार ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ती वर्ड ऑफ गॉड सदांच हांवें रिपीट केलें आनी होमिओपॅथी ट्रिटमेंट स्टार्ट केलें. आतां म्हजे पिंपल्स कंप्लिटली क्लियर जाल्यात. ह्या खातीर हांव देवाक अर्घ दिता आनी खरेंच देवाचें उतर म्हजे ते मीस जालां. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू लॉर्ड. हांव ओपन कोटेतावन उलयतां. म्हजी दुसरी साक्ष दिवंक हांव आशयतां. CM सिद्धरामय्या सरान सर स्त्रियांक गृहलक्ष्मी योजने आयोजन केल्लें आनी ह्या योजनाक घरच्या मालकडे स्त्रियांनी एप्लाय करूंक आशिल्लें. तशें हांवें एप्लाय केल्लें. हे योजना ऑगस्ट 30 लॉन्च केल्लें आनी सर स्त्रियो हेजें प्रयोजन काण घेतले. पूण म्हाका म्हजें हेजें प्रयोजन मेळना. हांव सदां 3 ते 4 वरांच्या आराधनान मागणी करते आसतली आनी ब्रदर प्रकाश कोण पुरा ह्या आराधनान भाग घेतात, कोण पुरा तांचे प्रॉब्लेम मेसेज करून चाट करतात, तांच्या खातीर आमी मागया म्हणून मागणें करते आसले. हांव त्या वेळार वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून थँक्यू जिसस, प्रेज यू जिसस म्हणून मागणें करते आसले. आनी म्हजे गृहलक्ष्मीचे पयशे येयल्यार एक इन्स्टॉलमेंट चर्चाक दिता म्हणून मागतली. आजाप म्हणलेल्या बरी डिसेंबर 23 एक, डिसेंबर 26 एक, जानेवारी 1 एक, जानेवारी 6 एक आनी जानेवारी 11 एक म्हूण पुरा पेंडींग आसले गृहलक्ष्मीचे पयशे पटापट करून येयले. हांवें सांगिल्ल्या बरी एक इन्स्टॉलमेंट चर्चाक दिले. देवान केल्ल्या इतल्या व्हडल्या आजापाक देवाक आर्गांव दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा. तांणी आमच्या खातीर रात आनी दीस मागिल्ल्या खातीर काळजातावन तांकां थँक्यू म्हणटा. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू. प्रेज लॉर्ड. थँक्यू लॉर्ड. थँक्यू. Praise the Lord, brothers and sisters. I am speaking from Bombay. I would like to testify about my husband. He had bad cough and breathlessness. He was asked to be hospitalized. I took second opinion from another doctor. He too said to admit him. I always in the afternoon hear Brother Prakash pray, and I prayed that he should not be admitted as there was no one to take care of him, and I had financial problem. My God heard my prayers, and I took him to a third doctor. He gave him IV and he became well. Yesterday again his pressure became low and he was acting weird. So I prayed and we gave him electrolyte and he became well as his sodium level had come low. Now he is fine and I thank Jesus. Praise you Lord Jesus. Hallelujah. And also thank Brother Prakash team. हांव बियात्रीस लॉपीस गोंयांतल्यान उलयतां. म्हाका युरीन इन्फेक्शन जावन ब्लड वेतालें. तेन्ना हांवें स्कॅनिंग केलें. तेन्ना म्हाका किडनी स्टोनान जाता म्हूण कळ्ळें. डॉक्टर म्हाका ऑपरेशन करूंक सोदतालो
हांवें जेजूचेर भावार दवरलो तो म्हाका पेकयतलो म्हूण हांवें डिवायन मसीक पेटिशन घातलें. किर्तन 30 दुसरी ओळ, जेरोमियस 30:17 ओळ. तुमी म्हाका देवाचें उतर दिलें तें हांव सदांच म्हणून म्हजो श्टोन पडलो म्हूण देवाक हांव आर्गां दितां. परतून तशेंच परतें जालें आनीक हांव वर्सान मंथली पिरियड परतून जालें तर देवा लागीं मागतां. हांव परतून म्हजो रिपोर्ट करतना सगलो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक जेजूचें रगत म्हज्या एका सान्याचेर उरतय म्हणून हांव देवा लागीं मागतां आनी म्हजें युरीन इन्फेक्शन नॉर्मल जाल्या पुरो आनी म्हजी पुताची सगळी चिंतलेली चिंतना शांती पावय म्हणून हांव देवा लागीं मागतां. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एल्बिना. हांव मुंबय सावन उलयतां. हांव म्हजे 4 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. टेस्टिमनी दिवंक लेट केलें देखून देवा कडेन हांव बोक्षिणें मागतां. म्हजी पयली टेस्टिमनी आसा, म्हज्या बायकच्या काजाराक लागून सैरीक मेळोंक म्हणून हांवें डिवायन मसीक ग्रुपा कडेन पिटिशन बरयलें आनी तांच्यांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी कंटिन्यू रीड केलें. थोड्या दिसांनी म्हज्या बायक एक बरी सैरीक आयली आनी तो चेडो कॅनडा रावता. देवान एक बरी सैरीक दिली म्हणून देवाक कोटी कोटी धन्यवाद दिता. दुसरी टेस्टिमनी आसा, काजाराक डेट फिक्स करूंक आडखळ येताले देखून हांवें पत्त्यान डिवायन मसीक ग्रुपा कडेन पिटिशन बरयलें. तांच्यांनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते आमी व्हडल्या भावार्थान कंटिन्यू रीड करताले आनी वेगळीच डेट काजाराची फिक्स जाली. तिसरी टेस्टिमनी आसा, काजारच्या वेळार आमकां खूब फायनान्शियल प्रॉब्लेम येयले. हांवें रोखडेंच डिवायन मसीक ग्रुपा कडेन पिटिशन बरयलें. तांच्यांनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. कंटिन्यू आमी तें रीड केलें आनी आमचे फायनान्शियल प्रॉब्लेम बेगीच देवान सॉल्व केले आनी काजार इतले बरे भशेन केलें की आमी चिंतूंक ना म्हूण देवाक धन्यवाद दिता. चवथी टेस्टिमनी आसा, म्हज्या बेबीच्या विजा पासून हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन बरयलें आनी तांच्यांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते कंटिन्यू ते वर्ड ऑफ गॉड रीड केलें आनी सप्टेंबरच्या 8 तारखेक बेबीचे विजा येयले आनी ते सुखरूप आपल्या पतीच्या घरा कॅनडा पावले. हे देवान येदे व्हडले अजब म्हज्या जिवितान केले आनी ताणें जायते धाकटे व्हडले अजब म्हज्या जिवितान देव करीत आसा. ह्या डिवायन मसीच्या मागण्या वरवीं आमच्या जिवितान जायते बरेपण येयला म्हणून देवाक धन्यवाद दिता. तशेंच डिवायन मसीचे मागणे अख्ख्या संवसारा पर्यंत पावूंक आनी सगळ्यांच्या जिवितान परिवर्तन जावं म्हूण हांव जेजू लागीं मागतां आनी तुमकां सदांच म्हज्या मागण्यान दवरता आनी एक खान तुमच्याच पासून भेटयता. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवान केल्याचो उपकारा पासून अर्घा दिवन म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव सेकंड PUCत आसतना म्हाका शिकोवंक मस्त कश्ट जाताले आनी पब्लीक एग्जामान म्हाका बरे अंक मेळचे खातीर ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक विचारलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते आमी सदांच रिपीट करनाशिल्ले. म्हाका सेकंड PUCन बरे रिजल्ट फावो जाला देखून देवाक जावं अर्घा आनी स्तुती. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा, म्हाका BSc नर्सिंग शिकोवंक जाय आशिल्लें आनी म्हाका गव्हर्मेंट सीट जाय आशिल्लें. ते जाल्यार ब्रदर प्रकाशान म्हजे खातीर मागूंक विचारलें. ते जाल्यार ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन ते सदांच रिपीट करूंक सांगलें आनी आमी ते सदांच रिपीट करनाशिल्ले. आतां म्हाका एका बऱ्या कॉलेजीन गव्हर्मेंट सीट मेळ्ळ्या देखून देवाक हांव अर्घा दितां. तशेंच आमचे घरचे भांगाराचे पेंडेंट सुमार तेंपातावन भायर पडले तेय आमकां मागण्यातून आतां पाटी फावो जाला. तशेंच मागण्यातून आमकां साबार उपकार फावो जाला. टेस्टमनी दिवंक गाळाई केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. आमकां इतलेसो आमचे बसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव आभारी जावन आसा. देवाक जावं अर्घा स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.